जय बाबा स्वामी आम्ही त्यांनी सांगले तसे पोलीस स्टेशनाच्या गावात शिबिर केले वैज्ञानिक स्वामी विवेकानंदच्या हॉलात शिबिर केले शिबिर करताना खूप बरे दिसताले म्हणजे कितें तरी खरेंच बरें दिसताले पण अपेक्षा काय नासली साधारण जे खंय आसले ते लोक सांगताले तूं आतां यो सेंटरार पण काय प्रॉब्लेम आसलेलो म्हणजे कळनासलेलें तेन्ना कितें तें आता जेन्ना विवेकानंद केलें तेन्ना आतां तूं योच जॉइन जालें हांव तें जालें मदीं मदीं चुकलें बी पूण एक मेडिटेशन केल्या उपरांत म्हाका खूब शांती मेळटाली मनाची शांती मेळटाली आनी ती म्हाका जाय आसली आनी 45 days जाल्या उपरांत म्हजी कितें अशी अपेक्षा आसलेली आनी कितें करपी म्हाका तशें नाशिल्लें पूण एक जो हांव डेली 20 म्हजो विचार करपाक तो घालयताले आनी हे दिवस जाल्ले तेजे विचार करप पूण हें कितें जातलें हेजोच हांव विचार करतालें तें म्हजें आतां खूब कमी जालां आनी ती नेगेटीव एनर्जी आहा ती हांव पॉजिटीव एनर्जी कन्वर्ट करून घेता जायते आमी वॉट्सॅपाचेर व्हिडिओ बी पळयताले पॉजिटीव एनर्जी कितें आसा पूण जायना आसलें तितलेंच पर्यंत जातालें आनी ध्यान केल्या उपरांत खरेंच एक वेगळीच अशी एनर्जी आमच्या मदीं म्हाज्या मदीं येता आनी हे सगळे साधक जे आसले आमच्या सेंटरार ते आमकां बरें कॉपरेटीव करताले गेल्या उपरांत दिसतालें खरेंच आपुलकेन काम करतात आमी वयचे थंय तेंची अशी कांय फायदो ना आमच्या फायद्या खातीर ते आमकां सांगता अशें दिसतालें आनी हांवें तें थोडे दीस चुकलां आसतलें पूण जॉयन केलें आनी खरेंच म्हाका खूब बरें दिसलें आनी हांव गुरुजीचे थंय देवाक मागता की म्हाका आनी अपेक्षाय करता की फुडें तांच्या खातीर म्हजें बरी बरी कार्य जावचें तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद.